परतून एकदा तुमच्या मुखार घेऊन येयल्ली आसा गव्हाच्या पिठाची मिठाई। हांवें घेतल्या गव्हाचें पीठ, इल्लेशें बेसन पीठ, साकर, वेलची आनी मिल्क पावडर। घी घेतलें। वेलचीचो बारीक पिठो करून घेवया। आता गव्हाचें पीठ थोडें भाजून घेता। आता घालता बेसन। आता घालूया तूप। घालून घेऊया। आता घालता साखर आणि वेलचीचो पावडर। थोडोसो मिल्क पावडर घालता। आता हे आमचे पीठ बरें थंड जाल्लें आसा। आता आमी ताका दिवया। तुमकां जाय तसो शेप तुमी दिवंक शकता ताका। हांवें दिल्ले आसा असो शेप दिल्लो आसा ताका।